साबार बातम्यो आमच्या रिपोर्टरांनी आमच्याकडे धाडिल्ल्यो आसात। आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा। रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्याकडे न्यूज येत असतात। चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली। दोन ग्रूप आसा, त्या ग्रुपांनी सांगले की आमचो जो वाद आसलो तो सुटलो। वेगवेगळ्या मतदारसंघात प्रचार सुरू आसा। त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला। ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो। गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका। पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम लाईव्ह बुलेटिनाक तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज दिसभर कितें घडलें तें आमी जाणून घेवया। सध्या लोकसभेची निवडणूक जाल्लेली आसा आनी आतां सध्या सगळे पक्ष आसा ते रिजल्टाची वाट पळयतात। तर आयच्या ह्या पुराय दिसान कितें घडलें तें आमी आमच्या सब एडिटरा कडल्यान आनी एंकर्सा कडल्यान जाणून घेवया। सगळ्यात पयलीं आमी वचूया आमचे डेस्क इंचार्ज सुशांत गांवकर यांच्या कडेन। सर, तुमच्या कडेन खंयची अपडेट आहा? अमित पाटकरान सभापती सामकार जी अपात्रता याचिका दाखल केली मायकल लोबो आणि दिगंबर कामत्याड, ती याचिका सभापती रमेश तवडकरान भायर मारिल्ली आसा। आणि ह्याचेर जेन्ना पाटकराची प्रतिक्रिया घेतिल्ली तेन्ना ताणें सांगलें की सभापती कडल्यान आमकां ह्याच निर्णयाची अपेक्षा आशिल्ली। आता तांचे ते फुडले कायदेशीर कारवाये खातीर ते तयार आसात। ताजे उपरांत जेन्ना आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकार हाका विचारले तेन्ना ताणें हे जो निर्णय सभापतीन दिल्लो ताचेर तिडक उक्तायल्या। तो म्हणटा की जो एंटी डिफेक्शन कायदो आसा, पक्षांतर बंदी कायदो, तो आनीक घटमूट करपाक जाय अशी त्यांनी प्रतिक्रिया दिल्ली आसा। 2022च्या सप्टेंबरात काँग्रेसीच्या 8 आमदारांनी भाजपान प्रवेश केल्लो आणि ताच्या उपरांत रोखडेच तांचेर अपात्रता याचिका दाखल केल्लो। ही सविस्तर बातमी तुमकां पळोवपाक मेळटली 7च्या बुलेटिनात। ही एक महत्त्वाची बातमी आसा, ती तुम्ही 7च्या बुलेटिनात नक्की पळोवची। आता फुडें वचूया समिधा कडेन आनी समिधा कडल्यान जाणून घेवया आयची अपडेट। दिवचल मिनरल ब्लॉका खाला येवपी वेदांता मायनिंग कंपनीन आमच्या मालमत्तेत बेकायदेशीरपणान अतिक्रमण करून मीर काडला असो आरोप जो आसा तो बोड्डे कम्युनिदादीन केल्लो आसा। हे विशीं तांणी दिवचल पुलिशेंत कागाळूय नोंद केल्ली आसा आनी हे कागाळीचे प्रत जे आसा ते दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेट्टी हांकांय बी दिल्ले आसा। तर वेदांता कंपनीन परत जर अतिक्रमण केलें जाल्यार त्या वेळार जी परिस्थिती जातली त्या परिस्थितीक आमी जबाबदार ना अशें शिटकावणी धनंजय पोळ म्हळ्यार बोड्डे कम्युनिदादचो प्रेसिडेंट हाणें दिल्ली आसा। आनी दुसरी बातमी म्हणजे काल लाडफ्या वाठारांत सुमार 7 वरांचेर दुचाकी आनी टेम्पो मदीं समोरासमोर टक्कर जाल्ल्यान अपघात जालो। ह्या अपघातांत दुचाकी चलोवपी जो आसा तो आगताक एक्सपायर जालो आनी ताचें नांव तो 34 वर्सांचो आसा आनी ताचें नांव श्रीनिवास येल्लप्पा कालुटी अशें आसा। तो कर्नाटकचो रावपी आसा आनी ह्या घडणुकेचो आतां फुडलो तपास जो आसा तो चालू आसा। दोनूय बातम्यो सविस्तर 7च्या बुलेटिनाक पळयात। दिसान दीस अपघातांचो आंकडो आसा तो वाडत आसा आनी तातूंत मरण येवपांचोय आंकडो वाडटा। आता फुडें वचूया गौरीशा कडेन आनी गौरीशा कडल्यान जाणून घेवया आयची अपडेट। गोंयांत जे व्हडा प्रमाणात विक्रमी मतदान जालें तें फकत भाजपाकूच घरा धाडपाक जाला अशें इंडी आघाडीन कालच्या पत्रकार परिशदेंत सांगलें। त्याच बरोबर काँग्रेसाचो जो प्रभाव आशिल्ली जी मतदारसंघां आशिल्ली तातूंत सुद्दां जे व्हडा प्रमाणात मतदान जालें हे भाजपान आरोप केल्ले की काँग्रेसीक घरा धाडपा खातीर म्हणून ते आरोप जे आसा ते इंडी आघाडीन भायर आयले काल। आनी त्याच बरोबर आपान आयज पत्रकार परिशद घेतली। ताणें म्हटलें की भाजप जो आसा तो फक्त धर्मांच्या नांवाचेर राजकारण करता आणि जे आरोप आसा ते इंडिया आघाडीचेर घालता अशें ताणें म्हटलें। त्याच बरोबर बेरोजगारी, गरिबी हे जे विशय आसा ते सायडीक दवरून चर्चींनी देवळांनी फक्त भाजपानूच प्रचार केलो अशें आपाचे मुखेली अमित पालेकरान म्हटलां। त्याच बरोबर आतां पणजेन जे खूब कमी प्रमाणात मतदान जालें तें म्हटल्यार एक सरकाराचेर थापट अशें अमित पालेकर म्हणटा। त्याच बरोबर ताणें आरजीक सुद्दां बरेंच उजरावन काडलें। आरजी फक्त विरोधकांचेर आरोप करपा खातीर पत्रकार परिशद घेता अशें तो म्हणटा, अशी न्यूज आसा। ही एक महत्वाची अपडेट आसा। तुमी 7च्या बुलेटिनाक पळोवया। फुडें वचूया संजना कडेन आनी संजना कडल्यान जाणून घेवया आयची अपडेट। तुम्ही चिकन शॉर्मा बीन खाता जाल्यार ही बातमी तुमच्या खातीर आसा। हो चिकन शॉर्मा खावन 19 वर्साचो तरणाटो जो बॉम्बेचो आशिल्लो ताका मरण आयला। ताणें म्हणजे ही त्या म्हणजे मयत आयला त्या 19 वर्साच्या तरणाट्याचें नांव प्रथमेश भोसके अशें आसा। ताणें 3 मे दिसा शॉर्मा विकत घेतलो आनी तो घरा व्हेलो आनी खाल्लो। उपरांत ताका पोटान कितें तरी जावपाक जाल्ल्या भशेन जालें। उपरांत ताका हॉस्पिटलांत व्हरून उपचार चालू आशिल्ले। उपरांत ताका मरण आयलें।
पुलिसांनी त्या शॉर्माचे नमुने तपासपा खातीर धाडिल्ले आसा. ह्या प्रकरणात दोशी थारिल्ल्या शॉर्मा विकपी दोगांक पुलिसांनी अटक केल्ली आसा. तांचे विरुद्ध कलम 304 आनी 34 अंतर्गत गुन्हा दाखल केल्लो आसा. म्हणून तुमी शॉर्मा बीन खाता जाल्यार सांबाळून खावचें इतलेंच. तर ही शॉर्मा खावपी मनशांक आनी लोकांक ही म्हत्वाची अपडेट आसा ती तुमी पळयात टॉप 25 आयच्या फुडें वचूया ऐश्वर्या कडेन आनी ऐश्वर्या कडल्यान जाणून घेवया हेचेर अपडेट. आयची जी अपडेट आहा की मडगांव रेल्वे पुला लागसार सिवरेजीचें काम सुरू आसा. ताका लागून थंयसर येरादारीची कोयडी येता. ताकाच लागून नावेली ते खारेबांद ते नावेली ते रावंड फोंड मेरेन जी येरादारी आहा ती वळयलेली आसा दुसरे कडेन. आनी हाका लागून थंयचो जो येरादारी PI संजय दळवी हांणी लोकां कडेन आव्हान केलां की तुमी मातशें कॉपरेट करा, सहकार्य करचें. ही जी बातमी आहा ती सेंट पी लायव्ह बुलेटिन पळय. आनी दुसरी जी बातमी आहा ती काल राती एक बरीचशी घडणूक घडलेली आसा. घोगळ मडगांव ते अपघात जाल्लो आनी त्याच वेळार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत पावले. तेंच्यांनी एम्ब्युलन्सीचो कसलेच हेजो वाट पळयनासतना तेंच्यांनी स्वताच्या गाडयेर घालून ताका हॉस्पिटलांत पावयलां. आनी तेजी आतां भलायकी आतां सुदारलेली आसा. ही खरीच एक बरी गजाल की जे ते सांगतात ते करता. आनी तशेंच पॉलिटिकलान जे तेंचे विधान आसता तशें तांकां तेंचे हितूंतल्यान मनीसपणू तांचे दिसून येता. ही जी बातमी आहा ती तुमी सेंट पी लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. तर ही एक म्हत्वाची बातमी आसा. आनी एक म्हत्वाची बातमी म्हणल्यार आयज आतां क्रायम ब्रांचीन शिरगाळ धारगळ हांगा एक IPL रॅकेट बस्ट केल्या आनी तातूंतल्यान 2 जाणांक अटक केल्या. आनी आतां ज्यो ह्यो तुमकां सब एडिटरांनी आनी एंकरांनी ज्यो बातम्यो सांगल्या त्यो तुमी नक्कीच आयच्या 7च्या बुलेटिनाक पळोवच्यो. वर्षा आश्वेकरा सयत हांव उत्तेजा गावस. साबार बातम्यो आमच्या रिपोर्टरांनी आमच्या कडेन धाडिल्ल्यो आसात. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हें शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्याकडे न्यूज येत असतात. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. तो एक ग्रूप आसा, त्या ग्रुपांनी सांगलें की आमचो जो वाद आसलो तो सुटलो. वेगवेगळ्या मतदारसंघात प्रचार सुरू आसा. त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका. पळयत रावा गोमंतक TV.